मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघात साखळे विर्डी सेव म्हादय सभेची तयारी दबाज्यान. म्हादय वाचोवंक दुसऱ्या जनमत कौलाचो उलो. म्हादय विशीं सिरियसनेस दाखयात, अख्ख्या गोंयाक चलो विर्डी उलो. म्हादय इशू तापता आसतनाच फाल्यां सावन अंदूचे पयले 4 दिसाचे विधानसभा अधिवेशन. 609 प्रश्न, सरकाराची 13 बिलां, निमण्या दिसा म्हादयचेर चर्चा. नागरी पुरवणेत साखर पेड्ड्यार जावप नित्याचेंच. 2018 ते 20 मजगती 3 फावट मेळून 30,000 टन साखर पेड्ड्यार. मंत्र्यान चेपली, सरकार बसलो प्रुडंट एक्सक्लुझिव्ह. आदल्या सरकारांनी मायनिंग लिजां वेळार रिन्यू करूंक ना म्हण एक्टिविस्टांचे फावले. 3 म्हयन्यां भितर 86 लिजांची पावणी तडीक. रिबुटींग मायनिंगांत मुख्यमंत्री उलयलो. म्हादयचो एमूय खबर ना ते पणजे आंदोलनां करतात, शाणपणां सांगतात. मुख्यमंत्र्यांची एक्टिविस्टांक जाप. म्हादय झुंज पद्दतशीर, आमी जिखतलेच, मुख्यमंत्र्याचो दावो. काँग्रेसीचो म्हादय जागोर. सत्तरीत नानोड्या हेलिपॅडा लागसार म्हादयच्या पात्रांत पुजा. गाराणे म्हादयच्या उदकाचो कलश गांवागांवांनी व्हरून पुजा. जनजागृती सुरू. म्हादयचे स्वरूप, महत्व, आयची स्थिती गोंयकारांक कळची म्हण सत्तरीतल्या युवा जाणकार पर्यावरण प्रेमींची उस्ते ते झाडांनी म्हादय परिक्रमा. दुसरी परिक्रमा कर्नाटक मेरेन. चोडणा बापायन 13 वर्सांच्या धुवेक मारली. ओडणेन गळो अंदून खून. मानशे कडेन सापडिल्ली चलयेची बॉडी. सोरो पिवन आवयक पिट्टा म्हण विरोध केल्ल्यान खून. बापूय सलीमाची कबुली. आनी नेपाळाच्या पोखरांत मोठो विमान अपघात. येती एअरलायन्साचे 4 क्रू धरून 72 प्रवासी सोंपले. इंजिन फेल. लँड जावचे आदी कांय खिणां आदी क्रॅश. सोंपिल्ल्या मदीं 5 भारतीय.